कितलीशीच वर्सां जाली मांद्रेचे मूर्ती कलाकार हातीन माती मळटाले, पूण अंदू ह्या कलाकारांक मातसो ताकाय दिवपाचो यत्न मांद्रेच्या उदरगत संस्थेन केला। लोकांनी प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मूर्त्यो वापरच्यो न्हय अशेंय मूर्ती कलाकारांनी उलो मारला। पळयात पुराय बातमी। मी तुळशीदास सगुण कळंगुटकर। तर आज आमच्या मांद्रे मतदारसंघातील आमचो जीत भाई हरोलकर यांनी आमकां मशीन दिल्ली आहा। त्या पैकी आमकां दिली म्हणून आमकां खूब समाधान जालें। कित्याक तर आमी आगारवाड्यासून मनान खंय मेळटा ते मेळनासले, तांकां 1000-1500 खर्च आमी पगार म्हणून दिली। ते आतां आमकां कितें जातलें, हे मशिना खातीर आमकां काम सोंपें जातलें आनी आमी आणखी एक गिरायक एक गणपती आनीक करूंक शकतले। आनी त्या प्रमाणे आमी आतां भरपूर हे करतले आनी एक भाईन ते क्लस्टरचे हाडपाचें बंद करपाचें। कित्याक तर आमकां ते गणपती जड जातात आमचे कडले दुसरे ते ल्हव शेव हाडटा आनी आमचे तो थंय दवरता। म्हणून आमचे शाळेन गोंय अमूक कलाकार म्हणून आमी जगतो। त्या खातीर आमचें नांव फुडें येवपाचें आनी आमकां एक समाधान कशें लागता। परत एकदां मेळ्ळें समाधान मानून सावळाराम नायक चौसाई पार्से हांव एक चिकट मातयेचे गणपती करता, एक 50 गणपती करता। ते आमकां जीत भाईन एक उदरगत संस्थेतर्फे चिकट मातयेक एक गणपती ते मशीन दिल्लें आसा। त्या मशीन बद्दल आमचें काम एक सोंपें आनी सादें जातलें। आमी आतां 2-2 दिसांनी माती एक पांयान मळटा, ते मातयेचो एक 2-3 दिसांचे ते सगळे एका दिसान आमी कवर करूंक शकता। आनी जीत भाईन ही अशी एक मांद्रे मतदारसंघाची उदरगत केल्ली आसा की उदरगत संस्थे बरोबर आमकां हे तेंचे संस्थेन हे मशीन दिल्लें आसा, तशी ही सगळ्या कलाकारांची आमची एक उदरगत जाल्ली आसा। अशें 2 शब्द उलोवन म्हाजे 2 शब्द पुरो करता। आमी आमचो जो मांद्रे मतदारसंघाचो आमदार जीत भाई आसा तेचें अभिनंदन करता की आमी गेली कितकीशीं वर्सां आमी माती हातीनच करूंक की जी झेजरां बसली आनी ते आमकां खूब कामगार गावत नासले, आमकां तेंचे हाल अपेक्षा आमकां जाय आसले। त्या खातीर आज जे आमकां हें मशीन दिलां ते खूब फायदेशीर आहा की आमी त्या मशिनान आयज बऱ्यापैकी माती करूं जितके आमचे मूर्ती जे आमी 100 वयर 150 वयर मूर्ती करतो ते आयज करतलो आनी तेच्या पेक्षा आमी जास्त करूंक शकतलो। आमी हांगा मांद्रे गांवांत आमचे जे मांद्रे मतदारसंघातले आमचे जे लोक आसात, जे मूर्तीकार आसात, जे पारंपारीक पद्दतीन मूर्ती बनवपाचें काम करतात, तेंच्या खातीर माती मळपाचे मशीन्स आमी हांगा दिल्ली आसात। सो ह्या फावटी आमच्या बरोबर पार्से गांवांतले सगळे नागरीक उपस्थित आसा आनी तेंच्या खातीर आमी हांगा 3 मशीन्स दिल्लेली आसा। सो जे आमचे पारंपारीक पद्दतीन जे मूर्ती तयार करतात, मूर्तीकार आसात आमच्या मतदारसंघात, तांकां सगळ्यांक खंय तरी आमच्या कडल्यान हेल्प जावपाची आमच्या उदरगत संस्थे कडल्यान। आनी जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे आतां खूब प्रचलीत जाल्ले आसा, सगळे कडेन मूर्ती करतात, लोकांक ते मातशे वजनान लायट दिसता म्हणून लोक घेवन येतात आनी ते पुजतात। सो ते खंय तरी फाटीं रावपाचे आनी आमचे जे मूर्तीकार आसात तांकां खंय तरी पाठबळ मेळपाचें, तांकां सपोर्ट मेळपाचो। आनी तुमी हांगा पळयता की आमच्या बरोबर एक लेडी पासून हांगा आमच्या केरकर आमच्या पार्से गांवांतली उपस्थित आसा, जी पासून तेंच्या हितून ती शाळेन ते 60 गणपती ती करतात तेंच्या घरा कडेन। सो आमी आमच्या मतदारसंघातल्या लोकांक फुडें काडूंक जाय आनी तेंच्या खातीर कितें तरी अशें करूंक जाय जे पर्यावरणा खातीरूच बरें आसतलें, कित्याक प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मुर्त्यो बऱ्यो न्ही आनी तेच्या खातीर जाता तितल्या व्हडल्या प्रमाणान आमी आमच्या मुर्तीकारांक, आमच्या मांद्रे मतदारसंघातल्या मुर्तीकारांक ही मशिनां प्रोवायड लास्ट इयरूय केल्ली आनी ह्या वर्साय केल्लेली आसात, जेणे करून तांकां तेंचो सुरळीत जावपाचो आनी इजी जावपाचें तांकां मुर्ती बनोवपाक आनी तेच्या खातीर आमी हे आयज तांकां दिल्लेले आसात। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समृता खणगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।